संवसारीक एड्स दिसा निमतान पेडणे तालुक्याच्या वेगवेगळ्या विद्यालयांतल्या विद्यार्थ्यांनी जागृताय मिरवणूक काडली. सुमार 500 विद्यार्थी हातूंत वांटेकार जाल्ले. हे मिरवणुकीचे उक्तावण आमदार प्रवीण आर्लेकार हांणी केले. गोंयांतल्या सगळ्या तालुक्यांनी एड्सा विशीं जागृताय निर्माण करची अशें आर्लेकारान ह्या वेळार सांगलें. नामनेची गायिका हेमा सरदेसाय मुखेल सोयरी म्हूण हे मिरवणुकेत हाजीर आशिल्ली. तेन्ना तेंच्यांनी आमच्या पेडण्यांक लागून बरो इनिशिएटीव घेवन कितें आमकां HIV positive हे एड्साक लागून हे आमकां एवेरनस ही पेडण्यान तशेंच तेंच्यांनी सगळे कडेन हे एवेरनस जावचें गोंयांत आनी आमकां त्या पासून सादूर रावंक जाय आनी आमच्या भुरग्यांक हे बरें ताका लागून हे आयज आमच्या हांगासर सगळे पेडण्यान रॅली काडपाची आहा आनी ही आतां आमी रॅली सगळे जाण आतां भुरगे 500 भुरगे आतां भुरगे हांगासर रेडी आसा सगळे स्कुलाचे आनी बरें दिसता. अशेंच भुरग्यांनी आनी तेंच्या आवय बापायनी ही इनिशिएटीव घेवची हेच्या फुडें आनी अशेंच आमी आख्खे गोंयांत ही सगळ्याक हें जें पळय आतां हें कार्य चल्लां हें अशेंच आख्ख्या गोंयांत तेंच्यांनी